दुसऱ्याक बेश्टे हे चिजलींग घेवन दिला आनी बेश्टे खाता खेळटा मातशें टायमपास करता आनी ताका स्पून जाय प्लास्टीकचो बेश्टो दिला प्लास्टीकचो बेश्टो बारीकसो स्पून दिला तितून घालता आनी खाता. बाबा कसो खाता दाखय तूं स्पुनान कसो खाता दाखय खाल्ले की बेश्टे उडयता अशेंच जाय का बाबा स्पुनान कसो खाता दाखय स्पून रे तो पळय स्पून अबय घे स्पून घे हातीन धर हां आनी कसो खाता दाखय तूं स्पुनान खाता ताका स्पुनानूच आवडटा खावपाक सकयल उडयले बरे सगळे स्पुनान घालून खा बाय आले स्पुनान घालून खा मरे. सो आज कोण ना म्हणजे फ्रांसूय नायट दीस पळय तो येतलो फाल्यां दनपाराक सकाळचो दनपाराक केन्ना पावता खबर ना आनी आई ना आई सद्या भोंवपाक गेला सो तो टूर व्हिडिओ तुमकां काय पळोवंक गावचे ना आई टूर करता. बाबा आई रे दोदो गेला पापा करूंक गेला हां आई रे हे का पळय हे हांगा खायला बाबाची गाडी खंय ही रे गिंगींग सोंगलाय रे बाबा गाडयेची सोंगलाय ते काडना हे अशें करूंक सोदता कितेंय काडूंक सोदता ताका एक न्यू ब्रश दिल्लो बेश्टो हां दिता बेश्टो ब्रश दिल्लो हेका राव दोन दिता राव हांव एक आपल्यानूच काडलो ड्रॉवरांतलो न्यू म्हणून दिला दोन दिता राव वॉश केला तर ब्रश कर ब्रश करपाक लायक ताका आतां धाकटुलो ब्रश हाडूंक जाय. बाबा ब्रश करता रे तीत तुजे हां ब्रश यो तीत त्यान कॉलगेट रे बाबाची पुरो खूब केला तुवें खूब जालें. म्हाका एकट्यान कोणें कमेंट्स केल्ले कितें एंटरटेनमेंट दाखय प्रँक व्हिडिओ जावं कितें इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओ सो आमचे हे म्हाज्या चॅनलांत सेपरेट अशी इन्फॉर्मेटीव चॅनल न्ही चॅनलान मदीं केन्ना एंटरटेनमेंट जाता सगळें कितें जाता तें जावतलें केन्ना प्रँक व्हिडिओ चॅलेंजीस व्हिडिओ आमी करपाच्या केन्ना मदीं इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओ तर आमी केन्ना घालता. सो आतां आमी अशें चिंतलां म्हणजे एक्चुली हेज फ्रेंडान चिंतलेलें की एवरी मंथाक तर केन्ना तर एक मंथान एक दोनदा तर आमी इन्फॉर्मेटीव पयलीं सारकी आमी व्हिडिओ परत घालतलीं लायक पयलीं आमी कितें इन्फॉर्मेशन व्हिडिओ घालतालीं कितें मोटिवेशनल व्हिडिओ बाबा हात लागना चल आनी आतां तुमकां प्रँक व्हिडिओ चॅलेंजीस व्हिडिओ बीन पळोवंक गावतले आनी हे म्हाजें नॉर्मल चॅनल सो डेली व्लॉग म्हाजे तुमकां पळोवंक गावतले म्हणजे अशेंच आसता तशेंच हांव काय भायर वयता तेन्ना नॉर्मल नाजाल्यार घराचेच बारीक सारीक तशेंच आसता तेंच तुमकां पळोवंक गावतलें सद्या तर. सो कितें जाता केन्ना कोण नासता शंकर वयता कामाक फ्रांसीस वयता सो हांव एकटें कितें तुमच्या वांगडा प्रँक या चॅलेंज व्हिडिओ करतलें सो जाय पॉसिबल जायना सो सगळें आसतना संडेचे जाता. आनी अर्दे जाणां खूब कमेंट करतालीं आदी तुमचो स्कुलाक वचना तो स्कुलाक वयता सो ते कितें जाता स्कुलाक वयता की दनपारां जेवन बीन ट्युशनाक वयता ट्युशन जालें की डायरेक्ट तो हांगा येता आनी चडसो सॅटर्डे संडे हांगा आसता सॅटर्डे स्कूल जालें की ट्युशन जालें की हांगा येता संडे हांगाच आसता तो हेज्या खातीर आनी हेज्या खातीर सांजचो येता आमी परत ट्युशन जालो की हांगा आसता आनी रातचो परत मम्मान डॅडी ताका व्हरोंक येता कामाकसून सुटून लायट गेल्लेली आनी बायक न्हू कोको मेलन लावन दिलें कोको मेलनान MS रेचर म्हणून कितें आहा चॅनल तें आनी चड बरें आहा भुरग्यां खातीर सो तें लावन दिता हांव ताका. सो आतांच भाभीन कॉल केलो म्हणजे न्हाणोवपाक येता त्या येयन सो बाय हांवें म्हटलें न्हिदलां बाय न्हू मातसो जालो पयलीं न्हिदलां सो त्या मनशान हांवें म्हटलें बायचें जेवण बेगीन करतलें बाय कशी पॅच कशी खावयतलें आयज आनी नुस्तें ना न्हू वॅज सो तें सो बायचें शिजता आनी तेंच बेगीनूच करून गेलें आज तेणें केला करेला विथ पॉटेटोस घातला सॅलड बीन ताका इल्लो असो कर म्हटलेलो चड ना कर म्हटलें ताका दाळ केला आनी तेणें केला पोटेटो फ्राय केला ओके. सो आमचे हे आयज वॅज स्पेशल कोण ना आज हांव मम्मी आनी शंकर दिसता आई ना काजो ना बोरींग आनी अशें एक कोण मनीस ना घरा जाल्यार अशें आई नासलें जाल्यार वाज येतालो आनी आज फ्रांसूय ना एक्चुली तो सकाळचें मॉर्निंग नासतलोच हांगा वयतालो ऑफिसान बीन वयतालो पूण रेसन म्हणजे अशें जाता तो भायर सरला न्हू म्हणजे अशें कोण ना आमी तसलें लायक दिसभर रातचें सुद्दां आनी बाय कितें करतना समज फ्रांसीस ना जाल्यार न्हू तेन्ना तो भायर वयता फ्रेंडाच्या वांगडा लेट बीन येता पूण म्हाका अशें न्हिदना आज कशें न्हिदतलें करतलें म्हाका कांय खबर ना पूण न्हिदता उठलें की ताका बरयता आनी बाबीक न्हाणोवपाक आपयता. सुनंदान मॅट धुयलेली सो हांवें हांगा घातला हांगा मातशें ह्या एरियाकूच मातशें वत येता हांगासर मागीर लेट वत येता हायवेचें काम चल्लां हांगासर गडगड आवाज येता एकदम मोठ्यान हांगा खंय चल्ला खबर ना. सो हांव न्हिदलेलें बायच्या वांगडा म्हाका मातशी झेम लागलेली सो मम्मी म्हणाली तूं तें बाय न्हिदला न्हू तूं न्हावन घे हांव न्हावन घेतलें आनी इल्लोसो कॉर्नफ्लेक्साचो चिवडो करतलें म्हणून
सो कढीपत्ता काबार झाला म्हणजे आरंजी टाइम कितें करताले ना लसूण बीन डायरेक्ट विकत घालतालो नाळलेलो आसलो तो सुकला सारको सो म्हटलें सुकयलो इल्लो सो असो नाटलेलो मातसो वास बरो पडटा खूब दिसांनी येयला पळय हांगा पपायचें झाड जाला म्हणजे ह्या सायडीच्यान आनी मोगराचें आनी मातशें व्हडलें जालां झाड म्हाजें इल्लो जाला इल्लो घालत सो झाडां सुकला सारकी सो असो थोडोच गावलो सो दवरता आनी न्हांवन येता फटाफट आनी मागीर पळोवया आसरे पळय बेश्टे खायले खंय वयता रे तूं बूट घालून बाबा बूट घालून वयता न्हावन बान आयले आनी पळय त्या बाय उठले सोमते मातशें सो आतां च्या पिता बसून च्या पिता आनी म्हाका घातला आनी बेश्टो हेजोय शिरो केला बाय खाता म्हणून सो बेश्टो बारीक हेजो सो इल्लो शिरो बरयता एकान पळोवया बाबा भंय येयलो शंकर भंय येयलो आवय शंकर भंय येयले खंय धांवता पळय खंय रे खंय धांवता पळय ताका मरे सो आतां करता म्हाका लेट जालो बायक बीन हांवें बरोवन काडलें खावयलें ताका म्हटल्यार त्याला न्हिदल्यार केल्यार कांय टेंशन ना म्हाका न्हिदल्यार न्हिदता केन्ना बेगीन तें नाल्यार ना म्हटल्यार चिवडो बीन करूंक वयतालो बेश्टो टायम वयतलो कॅब फुलोवंक वयता म्हणल्यार आनीक बेश्टो लेट जाता सो म्हाज्या हांगा कॉर्न आसा हे तुमकां न्हू अशें कॉर्न मार्केटान गावतलें नॉर्मल एका भाजूंक जाय सो हांगा तेल दवरलें कडाईन गरम करपाक सो गरम जाता आनी हांगा ते मिक्सरान साखर घातला थोडीशी सो हे पावडर करून घेता बारीकसो आनी ते गरम गरम काडले की वयल्यान बेगीन बेगीन ताका मातसो गरम जाता तेन्नाच शुगर पावडर मारलो आनी मीठ मारलें जाल्यार मातशें बरें जाता नाजाल्यार तुमी तडका जाता तेन्ना सुद्दां सगळं मिक्स करून थोडो समज कॉर्न आसत न्हू तेन्नाच कडाईन मातशें तेलाच्या वांगडा मीठ आनी साखरेचो पिठो बीन घालून तेच्या वांगडाच सगळं कॉर्न मिक्स केल्यार सुद्दां तशें चलता नाजाल्यार गरम आसतानूच घालचो पडटा सो जालें हें करता फुलोवन घेता आनी तुमकां हांव कितें घालता तें बारीकशें इन डिटेल न्हू बारीकशें शॉर्ट फॉर्मान सांगयतलें हांगासर बारीक पावडर जालो शुगर पावडर आनी हांगासर तेलूय गरम जालो सोमतें आतां फ्राय करून घेताय हे खूब आहा एक्चुली 2 पॅकेट आसले म्हाजे ते सो आतां हे कितले जातले खबर ना खूब जातले त्या खातीर म्हाका ते सगळें जालें की चाळूंक गावचें ना हितूनच सगळें करचें पडटलें मिक्सिंग थोडेशें जालें आनी थोडें आनी उरलां सो थोडें हांव हितून घालता रोखडें अशेंच हांव फूल कायलीन जालें हितूनच घालता सो म्हाका काडपाकूय बरें इजी पडटा अशें करून हांव मागीर मारतलेंच पण मदीं न्हू हांव तें करतना अशें गरम आसतनाच मातशें शुगर पावडर मारून घेता आनी मदीं मातशें मीठ मारतलें गरम घालता सगळें मदीं मिक्स करून घेता मातशें आनी मातशें बरें लागता तें तितून आतां इतलें मीठूय मातशें मारून घेता मदीं शुगर पावडरूय घातला आनी सॉल्टूय घालून घेता मदीं सो मदीं घातलेलें आतां मदीं लास्ट उरला सगळें लास्ट जालें सो ते घालता सो हांगासर घेतल्या कॅज्यूनट घेतला हेपाचे 2 कुडके करून घेतला थोडे किसमीस घेतला आनी रोस्टेड दाळ चना दाळ ते घेतला थोडे कढीपत्ता घेतला आनी हो हांवें चिवडा मसाला घेतला एक्चुली हांव हे फावटी फर्स्ट टायम हांव चिवडा मसाला यूज करून पळयता कसो जाता तो नाजाल्यार हांव तातूंत हळदी पावडर आनी मिरची पावडर बेश्टी घालता ग्रीन चिली फ्राय करता आसतना तडका मारता पळय तेन्नाय घालूंक शकता तशें करूंक शकता आनी वेगळी स्टायल आहा कशें कितें अर्द्याना कितें घालता अर्द्याना सुके खोबऱ्याचे सुद्दां घालता हितून नाल्यार स्कीप करूंक शकता बदामाचे तुकडे सुद्दां घालूंक शकता हांव बदाम घालना नॉर्मलूच करता कॅज्यूनट्स बीन घालून सो फटाफट हें करून घेता की बाय मातशें रडटा सो हे आतां सगळें हांव तडका तेल घालून कढीपत्ता घालतलें हे सगळें फ्राय करतलें हे मातशें फ्राय करतलें आनी हेवूय आनी तितून हळद घालतलें हे मातशें तेच्या वांगडा नॉर्मल आनी सगळें मिक्स करून घेवपाक जाय चिवड्याचे हितून सो हे धाकटुलें पॅन दवरला केक मातशें भाजतलें म्हणून नॉर्मल तेल गरम जालें मातशें हितून हांव फर्स्ट भाजून घेता मातशें कॅज्यूनट्स चड भाजचें ना मातशें ना मागीर रोखडेंच काळें जाता सो पळय मातशें भाजून घेता सो मागीर रोखडेंच ते ब्रावन जाता काजू मातशें हलकेशें फ्राय करून घेता तेलूय गरम आसा म्हाजें जालें काडटाय आतां फ्राय करून काडला आनी आतां फ्राय करून घेता चनाची दाळ मातशी ही रोस्टेडूच पण तरी सुद्दां बेश्टें तेलान मातशें हें करून घेता फ्राय करून घेता ही काय सो ऑलमोस्ट ती जाय ती येयली ही काय घालून घेता जाता मातशें बेश्टें हितून हे चड फ्राय करचें ना रोखडेंच काडटलो पिस्ता किसमीस तुमी तेलान हें करून नाजाल्यार सुद्दां डायरेक्टूय घालूंक शकता दाळ काडटा तेन्ना हांव बेश्टें घालून घेता ही सो जालें हे बी काडून घेता हे बी जालें सो हांगासर हांवें आतां तेल दवरलो आतां लास्ट तडका दिता हितून घालता आतां कढीपत्ता तेल गरम जालें कढीपत्ता हितूनच घालतलो हांव म्हाजें हळदी पावडर मातशें एक फूल स्पून घेतलो हांवें सो जालें सो हांव हितूनच हे सगळें मिक्स करून घेता सो हितूनच आतां हांव मातशें न्हू म्हाका जाय तितलो दाळीक बीन लागोंक जाय न्हू
मसाला घालून घेता. तुमकां जाय जाल्यार तुमी हळदी पावडर घालपाचें, तेजे वांगडा मिरची पावडर आनी मातसो गरम मसालो जाय जाल्यार मारूंक. आनी हितून न्हू मातशें हांवें गोड आनी तिखट करतलें. तुमकां जाल्यार आमटांनीचो म्हणजे आमचूर पावडर गावता, तोवूय तुमी मारूंक शकता. म्हणजे आमट तीख गोड असो लागता मातसो मदीं मदीं. हेजो पावडर म्हाजे कडेन अवेलेबल नासा, आमचूर पावडर, सो ते हांवें स्कीप केला. आनी हितूनच घातलो. हे सगळें तेलाचे तोंडा आसा न्हू, ते सगळें मिक्स करून घेता फर्स्ट. हितून आतां मातशें सॉल्ट घालता. हे सगळें बरें मिक्स घालून घेता. आतां हे जाय जाल्यार परत तुमी गॅसीर दवरून परत कायलेन दवरून हेजे वांगडा मिक्स करूंक शकता, नाजाल्यार तशें कांय ना. सगळें मिक्स करून घेता. आनी मेन थिंग हांवें अशें चिवडा मसाला घातला, म्हणजे हांवें फर्स्ट टायम चिवडा मसाला घातला, नाजाल्यार हांव बेश्ट मिरची पावडर ना हळदी पावडर घालता आनी कांयच घालना. आतां चिवडा मसाल्यान पळोवया म्हटल्यार कशें जाता तें. एक्चुली हांवें चिवडा मसाला हाडलेलो तो एक्चुली लास्ट हेजे खातीर फोवांचो हें करपाक, सो तो पळोवया केन्ना केलें जाल्यार. आनी हें बरो जाता, बेगीन जाता आनी खावपाक तर एकदम टेस्टीक लागता हो कॉर्नफ्लोरचो. बसल्यार करून खावंक शकता. आतां एअरटायट कंटेनरान पॅक करून दवरतलें. आतां मिक्स करून घेवपाक जाय, सो हेका मातशें बरें मिक्सिंग जावपाक जाय. म्हणून जालें. आतां हितून मिक्स करून घेता हांवें. सो म्हाका शूट करून गावना, हांव सगळें घालून घेता. शंकर भायर आहा बिजी बायच्या वांगडा, सो हांव अशें दाखयल्यार मिक्स सगळें जालें की जालें. हो म्हाजो स्पेशल चिवडा जालो. हांगासर म्हाजो चिवडा रेडी जालो. आतां हेका हांव कंटेनरार पॅक करून दवरता. सो केन्ना कमी आसता पळय, जेन्ना तुमी सगळें मिन्स कॅज्यूनट बीन सगळें फ्राय करून सगळें काडलें मागीर लास्ट इल्लें तेल दवरलें. तितून तुजें कढीपत्ता घातलो, मीठ मातशें घातलें, हळदी पावडर, साखरेचो पिठो जाय जाल्यार तेन्ना सगळें मिक्स केलें. आनी तितून थोडोसो करतालो आनी सगळें आमचे ड्राय फ्रुट्स बीन कितें कॅज्यूनट्स किसमीस बीन आहा ते सगळें कॉर्नफ्लोरान मिक्स करपाचें आनी ते सगळें कायलेन घालपाचें कढईन आनी मातशें नॉर्मल सगळें मिक्स करून घेवपाचें. तशें करूंक शकता, तें बेस्ट ऑप्शन. सो थोडो आसा जाय, चड आसा जाल्यार तुमकां जेन्ना गरम फ्राय केलो तेन्नाच मदीं तुमकां मीठ आनी हेजो साखरेचो पिठो मदीं मारचो पडटलो. मागीर टेस्ट केलें की मागीर तुमकां आनीक समज गोडसाण मातशें गोड कसो जाय, मातसो तिखटसाण जाय जाल्यार तें मागीर मातशें तुमी एडजस्ट करूंक शकता हेका. पूण गरम आसता तेन्ना मातसो तेका बरो लागून येता. इल्लेशें पॅकेट शॉपार वचत जाल्यार आनी अशें 50-80 रुपीज नॉर्मल आसता. आनी हे घरान करीत जाल्यार तितून तुमचें कॉर्न येता आनी खुबसो जाता. आतां कितलो जाला पळय, फूल परात भरून जाला ऑलमोस्ट. सो चलो हे दवरून घेता आतां कंटिन्यू हितून. आनी आतां बायचें न्हिदपाची बीन तयारी करता, हांव जेवपाचें बीन कशें कितें तें पळयता आनी जालें. हांव मम्मी आनी आयज संकरूत आहा. सो चलो आयचो ब्लॉग नॉर्मल आसलेलो. मेळ्या नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन टेक केअर, बाय, गुड नायट.